जी एक्सरसाइज आसा ही आमी एक्चुअली सगळ्यांनीच वेलकम करपाक जाय. एक बरी एक्सरसाइज हो रोल आमचो इलेक्ट्रल रोल क्लीन करपा खातीर आनी मुख्य म्हणजे आमची देशाची सेक्युरिटी विच इज अंडर थ्रेट. जे आमी आतां लेटस्ट दिल्लीक ब्लास्ट पळयले, गोंयच्यो आमी डकॉयटीज पळयल्यो. म्हणजे खुबशे आउटसायडर्स हांगा येवन रावता आनी सगळ्यो कांय बेकायदेशीर गोश्टी सगळ्यो ज्यो हांगा जाता ते सगळें कंट्रोलान हाडपा खातीर म्हाका दिसता हो SIRची जी एक्सरसाइज आसा ही जर जेन्युइनली जाली, परतो हांव शब्द यूज करता, जेन्युइनली जर ही समज करत जाली जाल्यार हे सगळ्या गोंयच्या नागरिकांक एक हाजो मोठो फायदो जातलो इन टर्म्स ऑफ सेक्युरिटी which is today deteriorating day by day. आता हातून मेन विषय असा म्हणटा तो जी हे सगळे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो जो चडसो स्टाफ आसा इनवॉल्ड, पणजे आनी ताळगांव, म्हणजे जो AERO आसा आनी ताच्या अंडर जे BLOs आसा तांच्या मार्फत जी एक्सरसाइज करप चल्ल्या ही खरीच रोल अनवॉन्टेड लोकांक क्लीन करपाची चल्ल्या काय असल्या लोकांक क्लीन करपाची जी एक्सरसाइज चल्ल्या जे जेन्युइनली गव्हर्नमेंटाचे परफॉर्मन्स पळोवन वोट मारता? हो एक मोठो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा वेन दीस एक्सरसाइज इज बीइंग डन. कित्याक अशा खुबशा लोकांनी आमचे कडेन जेन्युइन कन्सर्न्स रेज केल्ले आसा. एक म्हणजे म्हाका दिसता 4 डिसेंबर ही लास्ट डेट आसा फॉर्म सबमिट करपाक. बट म्हजो प्रश्न आसा, सगळे BLO जे ताळगांवान आनी पणज्यान भोंवता हे सगळ्या लोकांचेर 30 नोव्हेंबर पर्यंत फॉर्म भरपा खातीर कित्याक प्रेशर घालता? BLO मार्फत सांगत चलना सगळ्यांक की 30 नोव्हेंबर इज द लास्ट डेट, 30 नोव्हेंबरा पयलीं तुमी फॉर्म भरपाक जाय अशो प्रत्येक BLO चडशे थंय आमच्या रेजिडेंट्सांक सांगत आसा. दुसरे फॉर्म थंय भरिल्ले आसा आनी जर आमी तांकां कितें हेल्प करपाक गेले, हांवें जेन्ना फॉर्म हांगा घेवन यो म्हणून तांकां सांगलें जाल्यार ऑलरेडी फॉर्म सबमिट जाल्ले आसा आनी ते परते तांकां हाडून कांय ताळगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचे बूथ्स पणजे मतदारसंघान गेल्ले आसा. हाज्याय खातीर बीन लोकांक आपली नांवां सोदपाक अडचणीचो विशय जाता. आनी BLOs इनकम्प्लीट फॉर्म्स लोकांचे व्हरता आनी सबमिट करता. कित्याक तांचेर खंय प्रेशर आसा, डिपार्टमेंटाचे परते फोन येता, आज कितके सबमिट जाले, आज कितके सबमिट जाले. सो आपलो टार्गेट कंप्लीट करपा खातीर ह्या लोकांचे इनकम्प्लीट फॉर्म सबमिट करता आनी लोकांक हे फुडें आतां येणाऱ्या 1-2 म्हयन्यांत अनवॉन्टेड त्रास हो जावपाचो आसा. म्हणजे आयच्यो जर तुमकां हांव स्टॅटिस्टिक्स दीत जाल्यार आउट ऑफ 23,705 फॉर्म्स which have been submitted by different BLOs in Talegaon constituency, 23,642 have been verified by the BLOs, out of which only 10,131 are mapped correctly. म्हणजे 10,131 लोकांक आज क्लियर हे मेळिल्लें आसा, ते तांकां कांय एडिशनल डॉक्युमेंट्स दिवची पडची ना. बट 7,442 आर मॅप्ड एज इनकम्प्लीट. म्हणजे ते हो सकयलो पार्ट भरनासतना जे BLOन पळय सबमिट केल्या हातून मेजर ते लोक आसा, किंवा थोडे जेन्युइनली थोड्यांची 2,002 नांवां आसतली ते बी लोक आसतले. बट मेजर भितर अशे लोक आसा जे BLOन गडबडीन फॉर्म सगळे घेतल्या, लोकांक टायम दिवंक ना. BLO आपले ऍप घेवन लोकांच्या बिल्डिंगेनी वता, बिल्डिंगेन त्या ऍपाक नेटवर्क ना. लोकांच्या घरांनी पळय जो वता थंय प्रॉपर नेटवर्क ना, ते ऍप थंय चलना. तो एक्चुअली ताणें ते ऍप ते चलना जाल्यार सुद्दां आपल्या घरा वचून प्रॉपर नेटवर्क आसा थंय सर्च करून ती नांवां त्या फॉर्म सारके कंप्लीट करूनच सबमिट करपाक जाय. BLO कंप्लीट करनासतना थंय ते फॉर्म सबमिट करता आनी हाजो परिणाम हे 7,442 लोकांक आज जाल्लो आसा. हांकां सगळ्यांक नोटिसी सर्व जातल्यो, तांकां मागीर परते आपले एड्रेस प्रूफ आनी सगळे बाकीचे डॉक्युमेंट्स जे ते मागतले मामलेदार ऑफिस ते तांकां सबमिट करचे पडटले. सो हो एक विशय आसा जो जेन्युइन वोटर्सांक फेस करचो पडटलो. दुसरो आमी आनी एक नोट केला, हे हांव स्पेशली मेन्शन करून सांगता,
पार्ट नंबर 21-22 जो ओतियान सायले भाटांची एरिया आसा, पार्ट नंबर 40, 41, 42 जो कामराभाट पिटरभाट ही एरिया आसा, आणि पार्ट नंबर 11 आणि 12 जी आमची दाण्यार बोरशे भाटान ही एरिया आसा. हांगचे खुबशे लोक तालिगांव मतदारसंघ सोडून गेल्ले आसा, ते हांगा रावना. हे सगळे लिस्ट आमी रोल वायज स्टडी केल्ले आसा, कोण रावता कोण रावना, कोणाचे हांगा कांयच एड्रेस प्रूफ ना. ह्यो सगळ्यो डिटेल्स आमचे कडेन आमच्या सिस्टमान आसा. बट आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की खुबश्या BLOनी तांकां आपयल्या, तांच्यो सायनी घेतल्या की तुमी हांगा रावता म्हणून रिपोर्ट घातला आनी ते फॉर्म सबमीट जाल्ले आसा. आमी RTI इन्फॉर्मेशन ह्या सगळ्या लोकांचेर घालतले आणि मागीर आमच्या नांवान बळ करता की आमी कंप्लेनी केले आनी तुमच्या फाल्यां मागीर कितें तुमचेर केस बीन जाली जाल्यार आमी ऑफिशियल कंप्लेन जो कितें लिगल कोर्स आसा तो आमी घेतले. जे वोटर हांगच्यान शिफ्ट जाल्ले आसा परमनंटली, तांचे हांगा कांयच एड्रेस प्रूफ ना, तांकां ह्या SIRच्या एक्सरसायजान तांचे वोटिंग कार्ड शिफ्टेड दाखोवपाक जाय. They do not have the right to vote in Taligaon constituency. Similar things we are observing even in Panji constituency. We have been told, especially in Altino area, the people who have left the government quarters and gone back to their villages, they are still enrolled as voters over there. They were allotted quarters during their service period. They have retired, they have left the government quarters, but they are still voters over there, and I have been told that खुबशा BLOनी तांकां थंय तांचे सिग्नेचरी घेतले आनी फॉर्म सबमीट जाल्ले. सो आमचो एक सिरियस डिमांड आसा टू द इलेक्शन कमिशन की ह्या हाचेर प्रॉपर लक्ष दवरचें आनी ही जेन्युइनली एक्सरसाइज जावची, हातून मॅन्युप्युलेशन कांय जावचें न्ही. कांय लोकांनी जी आपली वोट बँक म्हणून तयार करून दवरपाचो जो प्रयत्न केला, इनफॅक्ट प्रयत्न न्ही केल्ली करून दवरिल्ली आसा, ती जी आज हांगा जेन्युइनली रावना तांची नांवां डिलीट जावपाकूच जाय. सो आय अगेन अर्ज द इलेक्शन कमिशन टू लूक इनटू दीस टू एन्श्योर दॅट द AERO ऑफ तालिगांव एंड पणजी आर वर्किंग सिन्सियरली इन दीस एक्सरसाइज. And this process of taking signatures of people who are not residing here, who do not have any address proof over here, their names are deleted from the roll. आजपर्यंत म्हाका दिसता 3000 नांवां तांच्यांनी डेथ्स अनट्रेसेबल अशें दाखोवन हें केल्लीं आसा. बट जो मुख्य हें आसा आमचो जो मेन कन्सर्न आसा इज दॅट आउट ऑफ द 23,642 till now which have been verified by the BLO, हातून जेन्युइन वोटराक जो आज त्रास जाल्लो आसा तो जावचो न्ही. आता दुसरी एक केस तुमच्या फुड्यान दवरता. जेन्ना म्हणटा जेन्युइन वोटर, तेन्ना आमचे NIOचे प्रसिद्ध सायंटिस्ट जे 1992 पासून गोंयांत आसा, तांच्या 1994 वोटिंग कार्ड इश्यू जाल्ले. 1994 तांच्यांनी गोंयांत वोट केल्लें आसा. 1999 तांच्यांनी गोंयांत वोट केल्लें आसा. द फर्स्ट कार्ड इश्यूड इज इन 1993. आफ्टर दॅट दे हॅव अगेन बीन इश्यूड अ न्यू कार्ड इन 2006. And they also possess a latest card. They have been staying in Goa since 1990s. They have voted in all the elections. Their name is missing in the 2002 SIR list which has been published on the Election Commission website. आणि अशीच एक केस आमच्या आनी एक वोटर पणजेचे जे लाख अंबाला कॉलनीन रावताले, तांची बीन अशीच एक केस आसा. तांचे आपण 1994 ची वोटिंग कार्ड आसा. 1994 voting cards issued in 1994. Since then till today they are staying in Goa only. But आणि senior citizens आहे, हांची नांवां थंय 2002च्या SIRान दाखयत ना. And the person whom I referred first has also worked as a presiding officer for election purpose in 1999.
इन 2002. म्हणजे इलेक्शन ड्युटीचेर ताणें स्वता काम केल्लें आसा. पोस्टल बॅलट सुद्दां घातिल्लें आसा. आज ह्या मनशांची अशी खुबशे वोटर्स आसात तांची नांवांच 2002 दाखयना. आनी ह्या मिस्टेकी खातीर आज तांकां टुडे दे आर इन देअर लेट 60s and 70s. आज तांकां ह्या वयाचेर थंय नोटीसी सर्व जातल्यो आनी तांकां थंय मामलेदार ऑफिसांत उबें रावचें पडटलें हियरिंगाक. सो इलेक्शन कमिशनान ह्याय विशयाचेर लक्ष घालचें आनी अश्यो ज्यो जेन्युइन केसीस आसा तांकां तांच्या घरा वचून BLOच्या मार्फत सर्व्हिस दिवची. तांकां थंय नोटीसी सर्व करून थंय उबें करचें न्ही डिपार्टमेंटान. बट अश्यो ज्यो कितें केसीस जे वोटर्स BLOच्या नजरेन हाडटा तांकां घरा वचून तांचो हो विशय सॉल्व करचो ही आमची आज प्रेसाच्या मार्फत मागणी आसा. आय विल बी इवन ऑफिशियली रायटिंग टू द इलेक्शन कमिशन ऑन दीस. So I hope that this exercise is done genuinely, which is not happening. Again, हांवें तुका एलिगेशन घातलां तशें की कांय BLO जे लोक रावना तांचे सुद्दां सिग्नेचरी घेता आनी ते हांगा रावता म्हणून दाखोवप चल्लां. कांय BLO लोकांक सांगता की 30 तारीख लास्ट डेट, when last date is 4th, not 30th of November. आणि जे जेन्युइनली पार्ट सेकंड पार्ट जो आसा 2002चे रिकॉर्ड्स घाल्ले आसतना जे फॉर्म सबमीट जाल्ले आसा तांकां एक ज्या लोकांचे 2002चे घालूंक ना तांकां आनी एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवची दॅट दे कॅन पुट देअर 2002 फॉर्म्स ऑलरेडी सबमिटेड म्हणून दाखयता. बट कांय लोकां कडेन जे ऑलरेडी तांचे 2002चे डिटेल्स आसा बट ते BLOनी घालूंक ना ते एक्च्युअली सर्च करून ते तांकां एक आनी एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवची, तांकां हार्डशिप्स जावच्यो न्ही म्हणून आमची इलेक्शन कमिशना कडेन एक स्ट्रॉंग मागणी आसा. थँक्यू. BLO जाता गडबड करता, इनकम्प्लीट फॉर्म करता, त्याचो परिणाम डिलिशनाचेर जावचो ना. डिलिशनाचेर जातलो न्ही, कित्याक इनकम्प्लीट फॉर्म जेन्ना ते व्हरता तेन्ना पयलीं म्हणजे त्या वोटराक नोटीस सर्व जातली. नोटीस जेन्ना वोटराक सर्व जाता पयलीं म्हणजे आज एक कोण 65 वर्सांचो किंवा 70 वर्सांचो किंवा 75 वर्सांचो आमचे कोण सिनियर सिटीजन्स आसा तांकां थंय मामलेदार ऑफिसांनी वचून ते नोटीसेक आनी लायनीन रावचें पडटलें. जशें हांवें म्हणलें तशें आज पर्यंत फिगर आसा 7442. म्हणजे 7442 पीपल वील हॅव टू अपियर फॉर हियरिंग. आज थंय 7442 फक्त ताळगांव मतदारसंघाचे. सो थंय इयर 12 तालिगांव, 11 पणजे, सांताक्रूज म्हणजे तिसवाडीच्यो 5 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा. 5 कॉन्स्टिट्युएन्सीची हियरिंगां थंयच जातली. म्हणजे अशें कांयच न्ही करून तांकां हांगाच जर 7,500 म्हणले आमी जाल्यार वेन द एक्सरसाइज कंप्लीट इट विल इजिली टच 10,000. म्हणजे 40-50 हजार लोकांची हियरिंगां घेवपाची कॅपॅसिटी थंय आसा काय ना काय ताची कितें वेवस्था आसा फुडें हें बीन आमकां कळपाक जाय. वोटर्स कन्फ्युज्ड आसा. हाज्या पयलीं तालिगांवांत बोगस वोटिंग जालां आनी ते निदर्शनाकूय येयलां, प्रेसा मुखार हाडलेलें आसा. हाज्या फुडें अशें बोगस वोटिंग जावपाची शक्यता आसा काय कितें? पळय वो हांवें जशें म्हणलें तशें BLO जर जो वोटर रावना हांगा, जो कोण कर्नाटकाक आसा किंवा जो कोण महाराष्ट्राक आसा किंवा जो गोंयानूच दुसऱ्या मतदारसंघान आतां खंय तरी रावता जाल्यार BLO तांकां आपोवन हाडटा. कित्याक कांय लोकां कडेन तांचे फोन नंबर आसा आनी ताका तुजो फॉर्म हांगा रावता म्हणून सायन कर आनी दी म्हणून सांगता आनी तो थंय तो हांगा रिजायडींग म्हणून रिमार्क घालता. आमकांय खबर आसा हे लोक कोण ते. आमचे कडेन सारकें डिटेल्ड बूथ वायज लिस्ट आसा. आमी RTI घालतले ह्या वोटरांचे की वॉट इज द डॉक्युमेंट्स दॅट हॅव बीन सबमिटेड दॅट द BLO हॅज पुट अ रिमार्क दॅट इज स्टेईंग ओवर. आमी प्रेसाक घेवन त्या घरानूय तुमकां व्हरतले. ह्यान फुडें प्रेसाक घेवन आमी जे पळय BLOन रिमार्क घातला दॅट इज रिजायडींग ऑन दीस एड्रेस आमी सगळ्या प्रेसाक घेवन त्या घरानूय व्हरतले तुमकां आनी तो खरोच मनीस थंय रावता काय ना, तें घर थंय एक्झिस्टिंग आसा काय ना हेंय बीन आमी सगळ्या गोंयकारांच्या नजरेन हाडटले. विथ डॉक्युमेंट तुमी इलेक्शन कमिशना कडेन ह्या संदर्भात कंप्लेंट करतले विथ डॉक्युमेंट्स. पळय रोल पब्लीश करूनी न्ही इलेक्शन कमिशनाक. आतां द मुमेंट ते आतां तांकां व्हेरीफायड म्हणून दाखयता, तांकां व्हेरीफायड आनी रिजायडींग म्हणून दाखयता तेन्ना आमकां कळटलें. ज्या दिसा आमकां हें कळटलें तेन्ना आमी ह्या नांवाचेर RTIयूय घालतले आनी हीं नांवां घेवन तुमकांय बीन त्या घरांनी आमी व्हरतले.
आनी ते खरेंच हांगा रावता काय ना हे सारकें आमी गोंयकारांच्या समोर दवरतले. हाऊस नंबर, एड्रेस, ताजो एपिक नंबर, सगळे ताजे डिटेल्स घेवन आमी तुमच्या नजरेन ते हाडटले. मागीर इलेक्शन कमिशनाक आनी मामलेदार ऑफिसाक एआरओक आन्सर दिवनी की ताणें जेन्युइनली केलें काय ना. सो परत एकदा हांव बीएलओक सांगता, जेन्युइनली एक्सरसाइज करा. जे लोक रावना तांचेर फॉल्स रिमार्क्स घालून तांकां हांगा रिजायडिंग म्हणून अप्रूव्ह करनाका. सो सेकंड पार्ट आहा पळय ते बीएलओन फिलअप करप न्हू, तेंचे कडेन डेटा आसता न्हू तो? बीएलओ कडेन डेटा आसता. बीएलओ आपले ऍप ताका कितें तरी दिला. ते ऍप घेवन तो जेन्ना बिल्डिंगेनी चडटा, आज आमी पळयलां आमचें डेव्हलपमेंट करता रुलींग पार्टी. मेन रोड सोडलो जाल्यार भितर बिल्डिंगेन देर इज नो डेव्हलपमेंट, देर इज नो इंटरनेट. आमच्या हांगा 4G चलना आनी 5G तर सोडूनच दी. सो वन्स देर इज नो सिग्नल फॉर द मोबायल, दॅट ऍप डजंट वर्क. सो घरांत तो पळय तो तें मॅपिंग करपाचो प्रयत्न करता, तें जायना until unless there is proper Wi-Fi network, which is not accessible to the BLO. रेसिडेंट सडनली आपले वायफाय काढून तांकां दिवचे ना आनी प्रत्येक रेसिडेंटाकडे वायफाय आसचे ना. बीएलओन ते घरा वचून ते सारखे सर्च करपाक तांकां हेल्प करपाक जाय जाल्यारूच ते मेळटले न्ही. ताच्या घरा किंवा ताच्या डिपार्टमेंटान जंय वायफाय एक्सेसिबिलिटी आसा थंय. पण म्हज्या ऑफिसान म्हाका हांव इजिली सोदून काडटा ना. आता कांयच न्ही करून 250 फॉर्म भरपा खातीर हांवें लोकांक हेल्प केल्ले इन द लास्ट जस्ट 4 days. म्हणजे फाटल्या 5-6 दिसांकूच म्हज्या नजरेन येवपाक लागला. म्हाका पयलीं दिशिल्लें की बीएलओ आनी बाकीचे सगळे कोण आसा ते करता आसतले म्हणून काम सगळें सारकें. बट खुबशे जेन्ना आमचे वोटर्सूच हे 2002चे डिटेल्स कशे भरप करून म्हजे कडेन जेन्ना येवपाक लागले तेन्ना सिरियसनेस ऑफ दीस इश्यू कळपाक लागलो. आनी स्पेशली 8 नंबराचो बीएलओ, ताळगांव मतदारसंघाचो 8 नंबराचो बीएलओ कदम म्हणून एकटो कोण तरी आसा. तर म्हाका कितकेशाच लोकांनी तांकां सांगला की तो म्हणजे 8 नंबराचें हांव एक्झाम्पल कित्याक दिता, आमचो शेजारचो बुथवो म्हणजे म्हजी समोरची बिल्डींग 8 नंबराची. हांगच्या कितक्याशाच लोकांनी आमकां सांगलें की आमचे भरनासतना आपूण ते पळयता म्हणून फॉर्म व्हेल्यात आनी ते भरनासतना तांकां एक्नॉलेजमेंट दिला. सो दे वर गोइंग इनकम्प्लीट फॉर्म आनी एरोगंटली उलयता खंय आनी सांगताय की बाबा ना तुमकां येवचें पडटलें हियरिंगाक बीन असली लँग्वेज उलोवप चल्ल्या. ऑफ प्रॉपर गोंयकार, हे प्रॉपर गोंयकार आमचे जे हांगा रावता तांचे कडेन अशें करप चल्लां. दुसरे 32 नंबर दुर्गावाडी, थंय एक महिला बीएलओ आसा, ती खंय फोनूच उखलना वोटरांचे. कितकेशाच वोटरांनी म्हाका हें केलें, ती फोनूच उखलना. हांगा सुद्दां जेन्ना हांव स्वता लोकांक मदत करतालो फॉर्म भरपा खातीर तेन्ना हांवें कुट्टाळे सुद्दां जे आमचे थोडे वोटर्स पयलीं रावताले थंयच्या बीएलओक जेन्ना फोन मारलो तो हांवें 5 फोन केले एका बीएलओ कुट्टाळच्या, तोय फोन उखलना. म्हणजे समर इज ऑन इलेक्शन ड्युटी इज नॉट रिसिविंग द फोन कॉल्स. सो अशें हें चल्लां. सो जशें तुमी म्हणल्यार बीएलओ सारके प्रॉपर हेल्प करना. ऑनलायनूय अवेलेबल आहा, ते स्टेप बाय स्टेप इजी पडटा वा मातशें हार्ड आहा? ऑनलायन इज व्हेरी कॉम्प्लिकेटेड. जो सामको टॅक्स हेवी मनीस आसा ताका ऑनलायन इजी आसा. बट ऑनलायन जेन्ना तूं ऑनलायन करता तेन्ना तुका पयलीं तुजो मोबायल नंबराच्या मार्फत तें रेजिस्टर करूंक जाय. आनी जेन्ना तूं रेजिस्टर करता, स्पेशली आउट ऑफ गोवा जेन्ना तूं आसा आनी तूं रेजिस्टर करता तेन्ना तें रेजिस्ट्रेशन हॅज टू बी एप्रूव्ड बाय द बीएलओ. मागीरूच तुका तो फॉर्म भरपाक मेळटा. आतां म्हजी स्वता भयण बेंगलोर रावता, तिजो हांगा फ्लॅट आसा लँडस्केप शायरान 10 नंबर पार्टाची ती वोटर. बट आज जॉबा खातीर ती बेंगलोर रावता. सो तिका स्वता जेन्ना तिणें ऑनलायन, शी इज अ कंप्युटर इंजिनियर वर्किंग विथ ऑरेकल, सो तिका कांय आमकां शिकोवपाची गरज ना कसो फॉर्म भरपाचो तो. बट शी कॅनॉट फील द फॉर्म टील हर फोन नंबर इज अप्रूव्ड. आनी तो फोन नंबर बीएलओच्या थ्रू अप्रूव्ह जाल्लो ना. सो शी कुड नॉट फील हर फॉर्म ऑनलायन. मागीर तिजो फॉर्म आमी हांगच्यान धाडून दिलो आनी शी हॅज फिल्ड इट आनी शी हॅज सेंड इट बॅक. सो अल्टिमेटली फूल कंप्लीट फॉर्म फिलअप बीएलओ कडच्यानूच जाता, कित्याक तेच्या कडच्यान डेटा आनी एक्सेस तेकाच आहा. एक्झॅक्टली, ताका सगळो ताजे कडेन एक्सेस आसा. आनी ताणें मेन म्हणजे सामान्य मनशाक ताणें 2002 कशें सोदप हें दाखोवपाक जाय. आज मेन विशय हातून कितें आसा, आतांच्यो डिटेल्स घालपाक न्ही. आतां आधार कार्ड, मोबायल नंबर आनी आपल्या बापायचें नांव, आवयचें नांव आनी बायलेच्या घोवाचें नांव कोणूय बरयता.
बट 2002 जो डेटा आसा हो सोदप इज मोर इम्पॉर्टंट न्ही. सो हे BLOन मदत करपाक जाय लोकांक. हे जायना मदत करप म्हणून ही 7442 इनकम्प्लीट फॉर्म्स गेल्या न्ही तालिगांवच्या एज ऑफ टुडे. सो ती इनकम्प्लीट फॉर्मां गेला पळय तांकां मामलेदारांक वचचेंच पडटलें अशें तांकां तुम्हाला वचचेंच पडटलें मामलेदारान. तांकां मामलेदारान त्रास न्ही हे वचपाक. तांकां नोटिसी सर्व जातल्यो. तांकां नोटिसी सर्व जातकीर जें कितें ते आतां विचारता तो फुडें आमकां आतां प्रोसिजर फुडेंच कळटलो. पण आमी इंडिपेंडंट आसा. आमी खंयच्याच राजकीय पक्षा कडेन हे ना मेंबर ना म्हणून आमकां BLA नेमपाक मेळना. सो जेन्ना आमकां BLA नेमपाक मेळना आमकां इलेक्शन कमिशन ह्या मिटिंगेक आपयना. इलेक्शन कमिशन फक्त पॉलिटिकल पार्ट्योज ज्यो आसा तांच्या BLAंक आनी तांचे जे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा तांकांच आपयता. सो एज इंडिपेंडंट आमकां हातून कांयच से ना इन दीस प्रोसेस ऑफिशियली. So at the most what we can do is we can help the residents in our office to fill the forms, see that the forms have been filled correctly. दुसरो आनी एक मोस्ट जेन्युइन आता तुम्ही फाटल्यान जर कॅमेरा हे करत there are one of our voter is searching his father's and mother's name in Maharashtra roll and Maharashtra roll is in Marathi. तसोच I had one case today morning. One of our voter he is from Durg in Chhattisgarh. Chhattisgarh roll is in Hindi. सो थंय बीन आमकां वाचपाचो आनी तो विशय आसा. सो दॅट थोडे BLO आमचे कडेन फॉर्म घेतला वयलोच पार्ट भरून घेतला सगळं आपूण भरता म्हणून सांगला. एक्झॅक्टली आता जे हांव सांगता तेच आता प्रेसाच्याच आमच्या मित्राचे फॉर्म पळय असो भरिल्लो आसा BLO सेकंड पार्ट आपूण भरता. आता ताणें जर सेकंड पार्ट करेक्टली भरला जाल्यार तुमचो फॉर्म अप्रूव्ह जातलो नाजाल्यार तुमकां एडिशनल हियरिंग आसतलें. So this is exactly what we are telling. BLO कडेन जर सगळो कंट्रोल आसा जाल्यार फाल्यां नांवां डिलीट करपाची नांवां घुसडोवपाची जावं शकता ना. डेफिनेटली जावं शकता आनी जाल्लो आसा न्ही. डेफिनेटली जावंक शकता आनी जाल्लो आसा. ताळगांव मतदारसंघात फाटल्या इलेक्शनान 2002च्या इलेक्शनान सामक्या इलेक्शनाच्या तोंडार जे सप्लिमेंट आयिल्ले तातूंत 850 नांवां एड जाल्ली. पणजे मतदारसंघात जे इलेक्शनाच्या तोंडार सप्लिमेंट आयले म्हणजे 19 दीस आसतना जे सप्लिमेंट आयले तेन्ना 863 नांवां एड जाल्ली आनी पणजेचो आमदार म्हाका दिसता 700 मतांनीच जिखिल्लो. सो हो विशय नोट करपाक जाय. म्हणजे एडिशन आनी डिलिशन जाता पळय तितून एखादो आमदार निवडून येवंक शकता. डेफिनेटली येवंक शकता. मुख्यमंत्र्याचो म्हाका दिसता तोच विशय आमी उलोवंक शकता कित्याक मुख्यमंत्री स्वता 60 मतांनी जिखिल्लो. तो लास्ट पिरियड आसा त्या टायमार घेतला ते. मात्राम आमचो 70 मतांनी जिखिल्लो. सो तो डेफिनेटली जातात न्ही. सो जेन्ना क्लोज फायट आसता तेन्ना दीस एक्सरसाइज डेफिनेटली मॅटर्स अ लॉट. सो हाजेर म्हाका दिसता सगळ्यांनी गोंयकारांनी एक नजर दवरपाक जाय कितें चल्लां तें आनी रोल मॅनिप्युलेशन जावचो न्ही आनी आपलो गोंयकाराचो वोट इंटॅक्ट उरचो हाच्या खातीर म्हाका दिसता सगळ्यांनीच लक्ष घालपाक जाय. आनी एक विशय विसरलो घेवपाक म्हणटा ते फॉरेन वोटर्स आमचे. आनी एक गोश्ट नजरे समोर आयली. आमचे पार्ट नंबर 9चे जंय म्हणजे हांव रेजिडेंट आसा ताचो आमचे खुबशे गोंयकार प्रॉपर गोंयकार जे भायर सेटल जाल्ले आसा. म्हणजे आमचे लंडनाक दुबय आसा खुबशे जाण बोटीर आसा. सो तांकां म्हाका दिसता हो फॉर्म भरपाक म्हणजे BLO कॉन्टॅक्ट जावपाक शकूंक ना. BLO कडेन तांचे कॉन्टॅक्ट डिटेल्स ना. सो ह्या लोकांक ह्या विशयाचो खूब अडचणीचो विशय जातलो. कित्याक जे बोटीर बीन गेल्ले आसा ते 9 म्हयने म्हाका दिसता बोटीर उरता. सो तांकां एक्सेसूच आसना कांय हाजो लँडारूच ते आयले जाल्यार एका दिसा खातीर कितें येता परते 7 दिसांनी परते ते उदकान आसता. सो अशा लोकांक आमच्या खुबशे ह्या एक्सरसायजाचो त्रास जातलो. सो आय अगेन अपील टू द इलेक्शन कमिशन की आमचो जो गोंयकार जेन्युइन गोंयकार ओवरसीज वोटर आसा जो इंडियन पासपोर्ट घेवन आसा हांच्या खातीर एक वेगळी कितें सोय करची. तांचें नांव किंवा तांकां फॉर्म भरपा खातीर एक एडिशनल टायम दिवचो. सो एक म्हजी मागणी आसा. थँक्यू.